नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मंत्रिमंडळात जाल्ल्या फेरबदला उपरांत आदले मुख्यमंत्री आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत तशेंच काणकोणचे आमदार आनी आदले सभापती रमेश तवडकार हांचो काल सोपुतविधी सुवाळो जालो. गोंयचे राज्यपाल अशोक गजपती राजू हांणी नवनियुक्त मंत्र्यांक मंत्रिपदाचो आनी गोपनियतेचो सोपूत दिलो. हांव दिगंबर वसंत कामत देवाचो सोपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापीत जाला अशा भारतीय संविधाना विशीं हांव खरेली श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलों. हांव भारताची सार्वभौमताय आनी एकात्मताय उन्नत राखतलों. हांव गोंय राज्याचो मंत्री म्हणून म्हजी कामां निश्ठेन आनी शुद्ध बुद्दीन निभायतलों. दोगांय मंत्र्यांनी कोंकणी भाशेंत मंत्रिपदाचो सोपूत घेतलो. हांव रमेश तवडकर देवाचो सोपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापीत जाल्ल्या अशा भारतीय संविधाना विशीं हांव खरेली श्रद्धा निश्ठा बाळगितलो. हांव भारताची सार्वभौमताय आनी एकात्मताय उन्नत राखतलों. हांव गोंय राज्याचो मंत्री म्हणून म्हजी कामां निश्ठेन आनी शुद्ध बुद्दीन निभायतलों. रमेश तवडकार हांणी राजिनामो दिल्या उपरांत सभापती पदाचें पद आतां रितें उरलां. म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्यान आयोजीत केल्ली सरकारी अधिकाऱ्यां खातीर 2 दिसांची प्रशिक्षण कार्यशाळा काल पर्वरीच्या कौटिल्य लेख भवनांतल्या लेखा संचालनालयाच्या प्रशिक्षण सभाघरांत सुरू जाली. दरेका सरकारी खात्यान अधिकृत सरकारी दूरध्वनी निर्देशिका ऑनलायन कशी अद्ययावत करची हाचेर वेगवेगळ्या मॉड्युलांचो आस्पाव ह्या प्रशिक्षणात केला. राज्य सरकाराच्या खात्यां विशीं म्हायती, संबंदीत खात्यांच्या दूरध्वनी क्रमांकाचेर तांचो पत्तो, संकेतथळ, ईमेल आयडी सयत ऑनलायन सोद घेवपाची सुविधा दिवपा खातीर म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्यान हालींच राज्या खातीर ऑनलायन दूरध्वनी निर्देशिका अर्ज तयार केल्या. ही टेलिफोन निर्देशिका सामान्य नागरिकांक वेगवेगळ्या सरकारी अधिकारी, सरकारी खातीं, निम सरकारी खातीं, महामंडळां आनी स्वायत्त संस्था कडेन संबंदीत ऑनलायन संपर्क म्हायती सहजतायेन मेळोवपाक एक माची आसतली. राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यांनी इन गोवा अकादेमीन 2025-26 शिक्षणीक वर्सा खातीर आयोजीत केल्ल्या फिल्म निर्मिती कार्यशाळेत वांटो घेवचो अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी आवाहन केलां. दरेक कार्यशाळेचो काळ 5 दिसांचो आसतलो आनी दनपारां 2 ते 5 मेरेन जावपी ह्या कार्यशाळेच्या दरेका गटात 35 ते 40 विद्यार्थ्यांक वांटो घेवपाक मेळटलो अशी म्हायती तांणी दिल्या. 5 दिसांची फिल्म निर्मिती कार्यशाळा पुराय करपी विद्यार्थ्यांक सहभाग प्रमाणपत्र मेळटलें अशें शिक्षण संचालनालयान जारी केल्ल्या पत्रकांत म्हळां. सहकार खातें 23 ते 25 ऑगस्ट मेरेन फोंडेच्या पोन्न्या बस स्टँडावेल्या श्री झरेश्वर भौशीक गणेशोत्सव मंडळ सुवातेर चतुर्थी बाजार घडोवन हाडटा. हो चतुर्थी बाजार बचत गटांक आपली उत्पादनां एकाच पाख्या खाला प्रदर्शीत करपाची आनी उपक्रमांक प्रोत्साहन दिवन एकमेकां कडेन वळख करपाची आनी एकमेकां कडेन संवाद साधून आपल्या वेवसायीक उपक्रमांचो प्रचार करपाची संद दितली. 23 ऑगस्टाक सकाळीं 9 वरांचेर थळार नोंदणी सुरू जातली. सहकार आनी उदका संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकार 23 ऑगस्टाक सकाळीं 10 वरांचेर चतुर्थी बाजाराचें उक्तावण करतले. उत्सवाच्या वेळार भक्त आनी प्रवाशांचो सुटसुटीत आनी सोयीस्कर प्रवास सुनिश्चित करपा खातीर भारतीय रेल्वेन 380 गणपती खाशेली गाडयो जाहीर केल्यात. महाराष्ट्र आनी कोंकण वाठारांत उत्सवी प्रवासाची व्हड मागणी मतींत घेवन मध्य रेल्वे चडांत चड 296 सेवा दितले अशें रेल्वे मंत्रालयान निवेदनांत म्हळां. अस्तंत रेल्वे 56 गणपती स्पेशल रेल्वे, कोंकण रेल्वे 6 आनी दक्षिण पश्चिम रेल्वे 22 रेल्वे चलयतले. 27 ऑगस्ट ते 6 सप्टेंबर मेरेन गणपतीची पुजा करतले. राज्य ज्येश्ठ फिडे मानांकन बुद्धीबळ सर्तींत देवेश नायकान 8 गुणां सयत सर्त जिखल्या. तांणी सर्तींत एकूय हार घेवंक ना. 7 जैत आनी 2 बादाबाद खेळ जाले. ऋषिकेश परबाक उपवस्तादपण फावो जाले. तिसरी सुवात रुबन कुलासोक जाल्यार चवथी सुवात चैतन्य पाटीलान जोडली. फादर आग्नेल परोडा युथ क्लबाचो 2-0 अशा गोल फरकान पराभव करून नावेली स्पोर्टिंग क्लबान युनियन ऑफ चिंचोळे विलेजर्सान आयोजीत केल्ल्या फादर ब्रुनो लयताव यादस्तीक आंतरग्राम उपांत्यपूर्व सर्तीच्या फेरयेत प्रवेश मेळयला. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 30.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 24 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. फुडले कांय दीस हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता आनी वारे वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. ताचो वेग 60 किलोमीटर इतलो वाडूं येता. देखून नुस्तेमारांनी ह्या काळात खोल दर्यांत वचचें न्हय अशें वेधशाळेन कळीत केलां. तशेंच हवामान खात्यान कांय सुचना दिल्यात. हे पावसाच्या दिसांनी दृश्यताय खराब जावन वाहनां बंद पडूं येतात. रस्त्याचेर उदक सांठून येरादारीची घसमटी जावन परिणामी प्रवास वेळ वाडपाक शकतात. झाडां पडप, वीज पडप, कच्च्या घरांचे आनी झोपड्यांचे लुकसाण जावप, भूस्खलन, चिखल अश्यो घडणुको जावं येता तेन्ना सादुरताय बाळगुची. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.